सगळ्या म्हज्या गोंयकार भावा भयणांक बरो दीस हांव दिता. चड करून ईस्टर्न सेंट्रल वॉर्डाच्या भावा भयणांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयज जावन आसा म्हजो पयलो दीस एज अ फॉर्मल कावन्सिलर. सगळ्यांनी गोंयकार भावा भयणांनी तेच भाशेन पीपल फ्रॉम अदर कम्युनिटीज who voted for me, I thank them from the bottom of my heart. A special thanks to Mr. Michael Bevan, admin of UK Goan Job, Help and Rent as a admin. A counselor be the seeds he sowed in me 5 months before. 5 म्हयने पयले ताणें हें बी घातलेलें. आय एम अ कावन्सिलर जालो जाल्यार फकत मायकल बेवनाक लागून. देव बरें करूं तुका बाब मायकल बेवन, तुवें म्हाका कंजर्वेटीव पार्टीक वयलो म्हणून. Another special person I want to thank is Advocate Kenneth Paris. सदांच म्हजे वांगडा आसा. ही वॉज देर फॉर माय कॅम्पेनिंग. ही वॉज माय इलेक्शन एजंट फॉर कावंटींग. आनीक कसलोय म्हाका लिगल सपोर्ट जाय जाल्यार सदांच ही वॉज देर विथ मी 24/7. बाय लिना ट्रावासो, स्पेशल थँक्स. म्हजो पयलो पॉडकास्ट ताणें UKक केलो इलेक्शनाचो. तेच भाशेन म्हज्या कॅम्पेनिकाकूय तें आयलें. ताका हांव म्हज्या कर्जाचे कोलायकता हांव देव बरें करूं म्हणटा. बाब जोझफ विन्सी आंद्रेत, म्हज्या वॉर्डांतलो मेंबरूय नासोनूय म्हजो बरो इश्ट. म्हज्या वांगडा 3 फावटी कॅम्पेनिंगाक येयलो in hot and cold season. Thank you Vincent Bab once again. हांव स्पेशल थँक्स म्हणूंक सोदतां म्हज्या भावाक ब्रावल्यो आनी ताजे पत्नीक क्विन्सीक. स्पेशली म्हज्या कॅम्पेनिंगाक, गोंयकारांच्या कॅम्पेनिंगाक हांवें तांकां उलो मारलो. आयज हांव सगळ्या गोंयकारांक मेळोंक वयता म्हूण. रेडींग सावन सगळें काम सोडून ह्या व्हडल्या भावाच्या मोगाक म्हजो धाकटो भाव आयलो. वी हॅव अ स्पेशल बॉन्ड फ्रॉम द चायल्डहूड. थँक यू ब्रावल्यो. तेच भाशेन हांव देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या फामिलीक. माय वायफ अविता, म्हजो व्हडलो पूत आंद्रेयास एंड माय स्मॉल सन सिल्वन. फॉर द लास्ट 4 months हांवें तुमकां पळोवंक ना सारकी, पूण तरी आसतना तुमी म्हाका कॉपरेट जाली आनी अंडरस्टँड जाली. कोणूय नांव काडनासतना उरलो जाल्यार म्हाका माफ करात. अ स्पेशल थँक्स टू माय फेलो कावन्सिलर मिस्टर दिसा. म्हज्या वांगडा आपल्याच्या वॉर्डांत कॅम्पेनींग आसतनाय तो गोंयकारांक मेळोंक म्हज्या वॉर्डांत आयलो. तुका देव बरें करूं एलिस्टर बाब. खरेंच तूं एक म्हजो सांगाती कसो रावलो म्हाका आनी म्हज्या वांगडा जायते तुवें म्हाका हेल्प केला म्हज्या वांगडा. खरेंच हांव तुजें उपकारी. आनीक एक फावट सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा म्हाका वोट मारला तितल्यांकूय. आनीक हांव तुमच्या आदाराक, तुमच्या कामाक सदांच म्हजें दार तुमकां ओपन आसतलें. तेच भाशेन कोणूच चुकलो उरलो जाल्यार दूख दवरिनाकात. आनीक स्पेशल थँक्स टू रासल डेविस, माय पॉलिटिकल एडवायझर इन UK. He advised me the strategies how to move around in my ward. He helped me with few
important knocking of the doors in my ward. Thank you very much, Russell Davis, for your help and all your assistance. Once again, I thank all my voters who supported me, who made time to come and help me and made me a counselor. I am in your debt for the rest of my life. God bless you all. Thank you very much.